आज आमच्या अध्यक्षान, आमच्या अध्यक्षान एक लेटर केला. तुमी पळयलां जाल्यार बाब विजय सरदेसायान एसेंब्लीन जे जे प्रश्न मांडिल्ले ताजेर फॉलोअप म्हणून पक्षान ताजेर फॉलोअप सुरवात केल्ली आसा. एक म्हणल्यार पयर केटीसीचे एम्प्लॉइजांक आमी जें उतर दिलां, ताजेर बाब विजय सरदेसायान पत्र ऑलरेडी चीफ सेक्रेटरीक केलां. ताच्या नंतर पोल्युशन जें जातालें इंडस्ट्रियल एस्टेट आनी ताजेर लेटर केल्लें आसा. आनी आज आमी जे विशय मांडिल्लो आमच्या अध्यक्षान on the floor of the house बाब की आनी जो तो मांडीत आसा फ्रॉम मॉन्सून सेशन की सेल्फ हेल्प ग्रुप जे आसात, जे मिड डे मील सप्लाय करतात, हांकां एक भायर उडोवपाचो एक षडयंत्र असो चालू आहा. सो ते करचे न्ही. जवळ जवळ 80 लाखाचें बील पेंडींग आसा, ते तांचे बिलां क्लियर करची. क्वॉलिटी केन्ना दिवंक शकता सेल्फ हेल्प ग्रुप? जेन्ना तूं तांकां टायमली बिलां दितलो, टायमली ते मटेरियल प्रोक्युअर करतले, then there can be a quality for everything and then you can hold them responsible also, wherein we will also back the department if they are not giving quality at that point of time. पूण तांकां हॅरेस करप, तांकां टायम टायम दिवप ना आनी मागीर उलयत जाल्यार मागीर तांकां सांगप की तुमचें कॉन्ट्रॅक्ट काडून उडयतले म्हणून. सो हाजेर आमी डिटेल लेटर केल्लें आसा की ते 80 लाखाचे जे बील तांचे उरल्या वेरियस सेल्फ हेल्प ग्रुपांचे, हे तांकां दिवचे, क्वॉलिटी तांकां राखपाक तांकां मदत करची. आनी जे तरेन सरकार कंपनी हाडूंक सोदता भायल्यान आनी दिवंक सोदता वेगळ्या वेगळ्या कंपनीक, सो हांकां सपोर्ट प्रायस वाडोवन दिवन सेल्फ हेल्प ग्रुपाकूच सस्टेन करपाक, आत्मनिर्भर करपाक हेल्प करचे. आनी जेणे करून आमची जी सेल्फ हेल्प ग्रुपां आसात, जी जी लोकल आसात, जी बायलां आसात, जी घर चलयतात, जवळ जवळ 100 वयर सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा, ती सस्टेन जातली आनी भुरग्यांकूय बरे तरेन मिड डे मील. हाजेर एक detailed letter as a follow up of the assembly proceedings आमच्या अध्यक्षान केल्ले आसा. आनी हाजेर आमी आरटीआयच्या माध्यमान किंवा वेगवेगळे लेटर करून आमी फॉलो अप करून we will try to give the justice to the KTC people, the mid day meal and various other issues which we have been, every day we have been sending letters to government on various issues raised by the party president. He himself is sending the letters and we will follow it up so that before next session. फाटल्या सेशनाक आमी अशेंच खुबशे तरेन कॅज्युनट, जीआय टॅगींग कॅज्युनट आसतलें ते जाल्ले किंवा रामनवमीची हॉलिडे, हे सगळे आमी कागदपत्रां करून बरोवन आमच्या अध्यक्षान हे फॉलोअप करून आमी डिलिव्हरी दिल्ली लोकां खातीर. So same way we will do and before the monsoon session will try to sort out as much as possible the issues which you had raised.